अंत्रूज म्हालांत शिगमोत्सव म्हणून एक विशेष हो फाल्गून म्हयन्यांत जाता। म्हाका खूब आनंद जाता। हो फाल्गून शुद्ध नवमी ते पुनव पर्यंत हो शिगमोत्सव म्हार्दोळा म्हाळशे कडेन घडटा। अंत्रूज म्हालांत जास्तीत जास्त जे वाडे आसतात थंय हे नवमी दिसाक नाल्ल फुट्टात आनी थंयचे दैवत उठोवन हो शिगम्याक प्रारंभ करता। काही लोक गांवांत जे पळय आसा प्रत्येक घर खेळटात आनी ताजे नंतर ते गांवांत वचून ते देवाकणे वचून ते दिसाक ते नमन घालतात। नमन घालपाचो उद्देश अशे सगळे देवांक ते उलो मारतात। मदीं तांगेले जे पळय सप्तागीर जावं मदीं सत्री दवरून बाजूच्यान सगळे जे पळय आसा ते फेरे घालून ते देवाक उलो मारतात। हो एक नमनाचो प्रकार पुर्वापार पयलीं पासून चलून आयिल्लो आसा। हाका एक हिंदू संस्कृती आमची अशी म्हणपाक हरकत ना। तर सांगपा तात्पर्याक हो नमीच्यान सुरू जाल्लो शिगमोत्सव म्हाळशे कडेन चतुर्दशी दिसाक सगळे मेळ जे पळय आसा येता। अशें म्हणटात की 28 गांवचे मेळ हे म्हाड्डोळ येवन तांणी नमन घालूंक जाय चतुर्दशी दिसाक अशें म्हणून। जो शिमगो हो एक पारंपारीक जवळ जवळ म्हाका दिसता म्हाजीच आतां 68 वर्सां जालीं म्हाका। तेजे पयलीं जवळ जवळ म्हाका दिसता 100 वर्सां जावं कितलीं वर्सां जालीं म्हाका कांय आयडिया ना। हो शिमगो पारंपारीक दिसून चलतालो ऑल पिरिवळ मंगेश पर्यंत ते कुट्टी पर्यंत। आनी आमचे एकूच मेळ पूण आमचे मागीर बारीक बारीक 12 मेळ आसा। 12 मेळाचो आमचो एक मेळ आनी हो आमचो पयलीं सुद्दां आमी हो चालू आसा जाण्टेल्यांनी केलो तसोच आमी चालू केला। आतां ही वर्स आतां जवळ जवळ 3 पिळगे जाली। हांव तिसरे हितून तो म्हणल्यार जाता। आमच्या जाण्टेल्यांनी 2 काडलेत। हांव आतां 75चेर आसा। मागीर तेजे पळय तूं तेजे पयलीं आमचे पयलीं पासून स्टार्टींग पासून हें चालूच आसात। चेन कांयच केल्लें ना पूण आतां जे चित्ररथ आनी कितें कितें आसा ती प्रत्येक कला आमी कितें करतात कितें आमचे कडेन आसा तें आमी भायर दाखयतात। आमी शेतकार लोक असल्या कारणान आमी कितें करूंक शकता तें सगळें आमी दाखयतात। कशें उत्पन्न सुद्दां करता तें सुद्दां आमी दाखोवंक शकता। कळ्ळें तुका कितें जाय आमकां कितें नाका तितकें कशें करतात आमी तें आमी सगळें थंय दाखोवपाक शकतात। हांगा पयलीं पासूनच ही प्रथा पयलीं पासूनच ही चलून आयिल्ली आसा अंत्रूज म्हालांक। आनी म्हाळशेक शिगमोत्सव म्हळ्यार खूब आवडटा। पण शिगमोत्सवाचें कारण कितें जर जालें आसत न्ही की आमचें गोंय हें शेती प्रधान आनी शेती प्रधानाक अशी परिस्थिती आसा की आतां जे पळय आसा गवत उगवल्लें आसता, भात उगवल्लें आसता आनी हो आतां फुडें जे पळय आसा भात कापपाचो वेळ तो एक प्रसन्न वातावरण जे पळय आसा हें सुरू जाता आनी ताका लागून शेतकरी वर्ग जो पळय आसा हो आनंदीत प्रफुल्लीत जाता आनी तो नाचपा खातीर म्हणजे ताका तो आनंद खंय व्यक्त करपा खातीर आसा ह्या संदर्भाकूच जो पळय आसा हो शिगमोत्सव हांगा घडून आयिल्लो आसा। आमचे एका म्हयने पयलीं आमी तयारी करता। आमी तालीम घेवप आनी कितें खेळपाचें जावं नाचपाचें सगळें आमचें जें आसता तें एका म्हयने पयलीं तयार करता। आनी आयज आमची मोठ्यान मोठी चतुर्दश म्हाळशेचे भेटेक वचपाची ही मोठ्यान मोठे सगळे आमी एकठांय जावन 12 मेळ एकठांय जावन आमी चतुर्दशी वयता। तेंचे प्रमाणे आमचे एक ना सगळे एक आमी आतां शिगमो जालो की आमी सगळे शिगम्या एक पूण मेळ आमच्या प्रत्येकाचे सेपरेट मेळ। हय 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 तेंचो वेगळो आमचो वेगळो तेंचो आतां म्हाड्डोळा 4-5 आसताले। आमचो आकाचो खेडे मागीर आयल्यान गळडीं मागीर मार्दोळचो मागीर वेलिंग अशें सगळे वाड्या प्रमाणे प्रत्येकाचो वेगळे वेगळे आसा। ते तेंच्या लोकांक सांबाळून घेवन कितें वचपाचें। पूण ल्हानपणाक कितें आसा म्हाका काका काकी बीन आसा पळय न्ही ते बेश्टे ल्हानपणांत चेडवाचे खोमचे घालून हाडटाले त्या प्रमाणे हांव ती हाडटालें हांव येतालो म्हाका कांय कळनाशिल्लें। मागीर कॉम्पिटिशनां जावपाक लागलीं म्हाका मागीर दिसपाक लागलें हांवूय अशेंच करतलो। आतां म्हाका याद जाली पयलुची हांव फुडें करतलो अशें तरेन हांव करपाक लागलो आनी म्हाका तें मागीर आवड निर्माण जाली। मागीर आतां 15-16 हांव शेगीत येवपाक लागलो।
हय आतां मातशी उमेद वाडल्या म्हाजी. आतां ह्यो हें केलें आयज दाखयलो म्हणटकीर हांव फाल्यांच्यान हांव फुडल्या वर्सा कितें करतलो हें चिंतीत आसता. मनाकूच तशें भरलेलें आहा म्हाज्या. हांव कितें म्हणटा तें बरें हें करपाचें हितून आसता अशें. आयज आमच्या म्हाड्डोळा गांवांत चतुर्दस. आयज जी तिथी आसा ती चतुर्दस. ताका लागून आमी जे आयज म्हाड्डोळची चतुर्दस म्हणून गोंयांत फामाद आसा. आमचो जो अंत्रुज म्हालांचो शिगमो आसा तो नमीक सुरू जाता आनी आमचे पौर्णिमेक सोंपता म्हणल्यार पुनवेक सोंपता. आयज नमी दिसा आमचे जो मांड आसा त्या मांडार आमी नाल्ल दवरून तो नाल्ल आमी फोडटा आनी परत सगळ्या देवांचे आमी घाराणे घालून देवाक नमन करून सो गांव मागीर जे थळावी जे आमचे पंचशील देवळां आसा त्या देवळांनी वचून देवाक नमन घालता. तेजे उपरांत मागीर आमी दुसऱ्या दिसाच्यान आमी घरां खेळपाक सुरवात करता. जे गांवांत घरां आसा त्या घरांनी वचून जत म्हणप आनी तळी म्हणून तेंची तळी घेवन तांची आमी तळी म्हणटा आनी आमी परत मागीर म्हाळशेक येता. आमी रातचे रोमट जे आसा आमच्या गांवची जे वाड्या वयली रोमटां आसा ती आमी घेवन हांगा म्हाळशेक येता. म्हाळशेची भेट घेता. तशीच परत आमी आयचे चतुर्दशी दिसा आमचो गांवचो म्हणून मेळ घेवन आमच्या वाड्या वयले आमचे 12 वाडे जे आसा जे प्रिवळ गांवाक लागता ते सगळे मेळ वाड्या वयले जे मेळ आसा ते एकठांय जावन गांवचो मेळ म्हणून आमी येता आनी देवाची एक भेट घेवन वयता. ही परंपरेक तोड ना आनी खरें म्हणल्यार हो जो मांड जो आसा तो शेतकऱ्यांनी जो आमच्या पुर्वजांनी आज जो राखून दवरलेलो आसा. म्हाका खूब खुशी दिसता की आज हो जो मांड जो आसा तो आज तरणाटे जर आमी पळयले तेजे पार्टिसिपेशन धरलें जाल्यार त्याच उमेदीन आनी त्याच नेटान हो मेळ फुडें वयता. आमी खुद संपूर्ण आमचे गोंयचो जो भौस जो आसा खास करून हो जो शिगमोत्सव जो आसा ते आमची गोंयची आद्य परंपरा. ज्या परंपरेक कितली वर्सां जाली कितें उद्देश आशिल्लो व ते आमच्या जाणटेल्यांक खरें म्हणल्यार सलाम करपाची गरज आसा. आनी आज त्या जाणटेल्यांनी हें सगळें आमच्या खातीर रचून दवरलें म्हणून एक उमेदीचें लार आनी संपूर्ण एकठांय येवपाची एक संदी आमकां आज प्राप्त जाल्ली आसा. हो फक्त शिगमो न्ही तर आमकां ह्या समाजाक जगतलो जाल्यार आमकां कितें करपाक जाय त्या मांडार प्रश्न मांडून अजूनही सुटावे जावपाची ताकद जर खंयचे जर मांडा भितर आसा जाल्यार त्या शिगम्याचो वा मांडा भितर. आमचे नमीच्यान अष्टमीच्यान आमच्या देवळान स्टार्ट जाता. नमीच्यान आमचो मांडार जाता. म्हणजे आमी अष्टमीक नाल्ल फोडटा. म्हणजे आमचे 12 मेळ आसा. 12 मेळाचो आमचे एकूच मेळ पूण 12 मेळ आमचे एकटेय जायना म्हणून एक मांडार आमी 12 गांवांनी 12 मेळ आसा 12 वाड्यांनी आनी ते प्रत्येक मांडाचे आमचे नमी दिसा आमी सुरू जाता. पूण आमी अष्टमीक सुरू करता कित्याक आमचो फाटी फुडें जालो तांकां आमी नाल्ल फोडले बरें बाकीच्यांक नाल्ल फोडपाक मेळना अशें एक शास्त्र आसा म्हणून आमी अष्टमीक नाल्ल फोडटा. अष्टमीक नाल्ल फोडले म्हणजे नमी सगळ्यांक निरोप जालो मागीर तेंच्यांनी केन्ना फोडपाक जाता. आमचो मान आसता तो आमी देवाक नाल्ल आमी दिता ते दिसा नमन घालता. आज बाकीचे मेळ आयज येता पूण आमचो आमी द्वादशीक दिता म्हणून आयज आमी फक्त भेटेक तेजे भेटेक वयता. जशें जात्रेक वयता तशें तिगेल्या आमी भेटेक वयता. मागीर आमी मांडार वयता. मांडार आमचे मागीर खूब आसता. मांडार आमचे मांड जसो आमी सुरू करता तसोच थांबोवपाचो. नमन घालता जावं फाटलें सगळें जें कितें आसा तितलें आमगेलें जें मुळाचें कितें आसा म्हणपा तितलें आमी म्हणटा आनी लास्ट मागीर आमगेलो तो मांड दवरता आनी तें तशेंच म्हणून सोंपयता आनी मागीर व्हडलो शिगमो चालू जाता आमचो. व्हडलो शिगमोचे आमी मागीर नाटकां गडे तें सगळें आसता आनी 5 दीस. चवथी जावन दुसरे दिसा पुनव जावन तेजे दुसरे दिसा पाडवो. चवथी दिसा 2 दिसांनी येते. आज चतुर्दशी न्हू मंगळारा बुधवाराचो पाडवो म्हण आसा पळय तेन्ना आमच्या थंय पिरोळा बेतास आसतना तेज्या प्रकारान गडे पडटा. तेज्या प्रांगणांत तेज्या आंगणांत अशें गडे पडटा. गडे पडटा कारण म्हणजे थंय तुका देवाक पयलीं आमी कितें करतात देवळां भितर सांगणी करतात. सांगणी करून मागीर भायर येता. भायर येवन तांकां ते देवा फुडें नाल्ल फोडटा. सांगणी करून परत नाल्ल फोडटा. पुरवार थंय तो धोल दवरता आनी पुरवार थंय नाल्ल फोडटा आनी गड्यांची सुरवात करता. रामायण म्हणपी हांवच आनी म्हाजे वांगडा एक 5-6 लोक आसतात वांगडा. आमचे वांगडे अशे 5-6 आसतात ते म्हाका साथ दितात.
म्हाका दिसता हांव जन्माक येवचे पयलू आमचो सातत्यान पारंपारीक मांडावयलो मेळ जो आसा तो चतुर्दशीच्या निमित्यान म्हाळशेक नमन घालूनच आमच्या शिगमोत्सवाची सांगता जाता. संपूर्ण अंत्रूज महाल आणि खास करून म्हजो प्रियोळ, सावयवेरें, केरी, कुंडय, मडकय, बांदोड्या अशा कुंकळ्यान, मंगेशी, बेलिंग, प्रियोळ अशा विविध भागातले मेळ जे आसात ते संपूर्ण म्हाळशेचे नमन घेवन भेट घेवनूच आपलो आशिर्वाद घेतात. तदनंतर आपले गांवान हे मेळाचे आपले वास्तवीक जे 4 मांड असतात त्या मांडाचेर वचून त्याची सांगता धार्मीक विधी प्रमाणे करीत असतात. म्हणजे गावणे म्हणू नका, म्हणजे बाकीचे कवळे म्हणू नका, असे विविध. आता काही ठिकाणी शिगमो बंद पडिल्ले असतात पूण ते म्हाळशे येवपाचे केन्ना चुकेना अशी तरेची परंपरा. आणि म्हणूनच हांव म्हणटलो की हो शिगमो आमच्या बहुजन समाजाक खास खातीर एकठांय येवपाचे, आपले वेगळे वेगळे मांडाचे प्रश्न मांडून त्याचे उत्तर मेळोवपाचे हे एक माध्यम जावन आसा. एक वेळ ज्या वेळाचेर आज एंड्रॉयड नाशिल्लो किंवा सोशल मिडिया नाशिल्ली त्या वेळार ते आमचे प्रमाण म्हणल्यारूच तो मांड. आणि म्हणूनच आज ताका एक व्हडलें स्वरूप मेळिल्लें आसा. ही परंपरा अशीच मुखार वचपाक जाय अशें आमदार ह्या नात्यान हांव आव्हान करतलो. आणि जे वाचपाचे जे गजब जो आसा, दोलाची घुमी जी आसा, कासाळेचें जे जिंगजिंग आसा आणि ताशाचो तो तडतडाट जो आसा तो शिरंतरांनी आपलें रक्त जें आसा तें सळसळटा. आणि आपल्याचेर जाल्लो अन्याय एखादे वेळ तो अन्यायाचे विरुद्ध आवाज उडोवपा खातीर हो शिगमो खूब म्हत्वाचो आसा. मेळ म्हणजे परिस्थिती अशी आसा, सांगपा तात्पर्याक हांगचेच लोकल जे पळय आसा, हड्डियेकार आसा, तिटेकार आसा, खेडेकार आसा, आकारकार आसा, भोमकार आसा, पूर्वचारी मावजेकार आसा, पुणेकार आसा, नंतर मागीर हडकोण भोमचे जे पळय आसा हडकोणकार आसा, तशेंच नागेशकार आसा, हेवटच्यान प्रियोळकार आसा, वेलिंगकार आसा, मंगेशकार आसा, अशे कितलेशे मेळ, केरकार आसा, नंतर सावय बेरेकार आसा. सावय बेरेकाराचो पयलो मेळ येवनूच हांगच्यान शिगमोत्सव प्रारंभ जाता. आज चतुर्दशी दिसाक पयलो मेळ तांचो येवन देवाक नाल्ल लायता. देवाक नाल्ल पड दिवन वर्साचो आमगेलो भोवमान आसा हो तुवें मान्य करचो. देवाक आमी गाराणें घालून तांकां पुन्हा जो पळय आसा प्रसाद दिता आनी वर्साचो मान भोवमान घेवन ते वता. The voice for Koy.